तोंडाचेर आनी तिच्या बेळाचेर पडले. ताज्या कुशीक सांग तिची आजी न्हिदलली, तिकाय थोडेशे सायडीक बी लागलेले आसा. म्हणटकूच एसीड हें लागले नंतर तें जळपाक लागलें, तेन्ना तें उठलें पळय तेन्ना करनाय मारपाक लागलें. त्या नंतर म्हाका दिसता तोंड बी धुल्या नंतर पुलीस कंप्लेन जाल्ली आसा. पुलिसांनी एकटेक कोण ते संशय आसपास तिच्या बापायन बी स्टेटमेंट केल्लो आसा, दिल्ली आसा. आमी पुलीस सांगलेलें आसा की खंयसरूच हयगय जावं उपकारना. जे कोण एक्यूज आसा, कल्प्रीट आसा, तांकां बेगींतल्या बेगीन धरून शिक्षा जावपाक जाय. आनी डेफिनेटली पुलिसूय हॅल्पींग हॅल्प करता की कोण जो कल्प्रीट खरोच आसा ताका पकडपाक. तेंच्या जी शेजाऱ्या जे कोण आसा तेंची ते वाटे खातीर बी झगड्यो जाताले. आनी बापायन असो स्टेटमेंट केल्लो आसा, म्हाका सांगून तुमकां दिला आसतलो की कोण शेजारी बी कोण आसा पळय तेंचे सरीच चालू आसले. आनी तुका दाखयता आनी कितें करता. तेंच्यांनी एन सी ए आपल्या पुलीस स्टेशनार दिल्ली. खरेंच तें प्रकरण आसा, आनीक दुसरें कितें जर आसा तें सोदून काडपाचें पुलिसाचें कर्तव्य. आमी न्हिदले कितल्या सुमार? 5:30 सुमार. ते आई आई माय आनी तें चेडूं भायर न्हिदलेलें आनी भाव म्हजो. ते कितें दार जण्याक उकते आसले, जण्याक कितें कोणी कितें उडयले म्हणल्यार ते जळटा म्हणून उठले. उठले आनी पळय ते हे करून गेले बाथरुमान, तोंड बी धुले आनी रूम म्हाज्या बेडरुमान येयले. म्हाका म्हणलें पप्पा पप्पा कितें जाता रे पळय. तोंड बी सगळें तेजे धवळे जाल्ले, धवळे जाल्ले. आमी तशेंच आमी भावाक उठयलो आनी सगळें हें करून आमी मागीर आजिलोन येयले. आजिलोन मागीर आजिलोन तेका ट्रीट केली आनी मागीर ते पुलिसांक हें केलें, तेजे कॉन्टेक्ट केलो. सगळें कितें घे टायमींग हे 5:30 सुमार. तेंचे भुरगे आमकां धमकी दिल्ली की तुमकां कितें दाखयता आपली सत्ता म्हणून. तेंचे शेजारी नांव कितें? तेंचे रामागांव. प्लस परत शेजाऱ्याक आमच्या शेजाऱ्याक हे आसा पळय शिरगांवकर, तेंच्यांनी हे जाल्ले कळ्ळें. आनी तेन्ना हांव तेंच्या बरोबर गेल्लो. ती तेंकां तिडक आसा, तो तेंचो व्हडलो चेडो आसा पळय, तो आमकां गाडी वयतना तिडक्यान वता, तो वेट लिफ्टर वसंत गांव कळ्ळें. आनी वाटेर झगडी आसा, आनी कोण ना कडेन झगडी, कोणूच सांगचे आमच्या वाटेर झगडी आसा.